वडिलांच्या आदेशाकाल हरी एक येजाकान एका मिसा उठाण्या तावन अन्य मिसा उठाण्याक वचोंक जाय आनी तेंच्या मिसा वावरू तांणी मुंदरोंक जाय. मुगेचनो 6 वर्सां फुडें आमचे फिरगजेक विगार जावन आयिल्ल्या बाप विक्टर डिमेल्लो तांची 6 वर्सांची अवधी संपवन प्रस्तुत पेरमन्नूर वारड्याच्या पानीर फिरगजेक वर्ग जावण्याच्या ह्या वक्ता किऱ्यांतल्या गोवळीक परिशदेची तर वेदी आयती केल्या कदेलां दवरल्यांत खंडीत जावन मुखार पळयता. आज हांगासर आदेवस मगंक असो आमच्या फिरगजेचो विगार बाप विक्टर डिमेल्लो तांचे सांगता फादर मॅक्सिम पिंटो आनी समितींचो संचालक श्रीमान स्टीवन, श्रीमान मॅक्सिम आनी श्रीमान संतान आनी वेदी सोपोज जाय म्हूण विनंती करता. खरी असो पयलो वंटो जावन प्रास्तावीक भाशणां सांगता स्वागताची 2 उतरां घेवन मुखार येता फिरगजेचो उपाध्यक्ष श्रीमान स्टीवन डिकुन्ना. सोमेस्तांक बरो दिवस मागता. आज आमकां कितें फिरगेजगरांक सिंतिमेताळ घडी. आमचो मोगाळ विगार बाप पानीर फिरगजेक मिसां वावराक वर्ग जावन वेच्या वक्ता भरलेल्या काळजा मनान विदाय करचो दीस. फाटल्या 6 वर्सां तावन किरे फिरगजेंत तांचो कळमीत नातलो वावर सेवा फिरगजेच्या उदरगते खातीर दिवन आसात. जें कितें विगार बापांनी सेवा वावर भेटयला तें आमी हर एकल्यांनी पळोवन जाणाव. विशेष रितीन सांगचें तर आत्मीक गरजां पासत आनी आमच्या भावार्थ जिवाळ दवरूंक मागणी मिसां आराधना भुरग्यांक दोतोरन युवजनांक शिकवून प्रायवंतांक पिडेस्तांक विशेष मागणी भेटयल्या. प्रस्तुत परिस्थितीक उल्लेख करून सांगचें तर कोविड-19 तसल्या पॅन्डमीक काळार सरकाराच्या आदेशाखाल आमची देव मंदिरां बंद दवरलेल्या वेळार आमकां फिरगजा खातीर मात्र न्हय हेर लोकां खातीर तांच्या आत्मीक बरेपणा पासत मिसां आराधना ऑनलायन मुखांत प्रसार केला. ह्या तांच्या बऱ्या चिंतपा खातीर आमी आभारी जावन आसाव. फिरगजेंत अवचित अकालीक मरणां घडिल्ल्या वेळार सडीत जणांक प्रत्येक शहरांत कुटुंबादारांक भाग घेवंक अवकाश नासलेल्या वेळार फेसबूक आनी युट्यूबा मुखांत्र मरणाच्या रितींत परोक्ष रितीन भाग घेवंक अवकाश कर दिला. हे विशीं सभा जाणांनी आमकां फोना मेसेजीद्वारे उपकार भावुडला. आमची रेमेदमायक समर्पण दिल्ली फिरगज मंगळूर दियेसीजेंत सोंपता आनी सर लोकांक मरियमायाच्या गोपांत ओडूंक शकल्या तर हाका आमचे इगर्जे मुखलें वठार इगर्जेचें नवीकरण पवित्र तंबाची तुरस्ती इगर्जे फाटल्यान हॉल एकाच उतरान सांगचें तर फिरगजेचें परिसर सोबीत रितीन सोंपचे बरी सुरंगारायिल्ली कीर्त तुमकां फावो जाता. शैक्षणीक अभिवृद्धी सांगची तर पोंपे शिकपा संस्थांत लक्षिल्ल्या तशें आसपासच्या भुरग्यांक बरें शिकाप मेळच्या उद्देशान नवे कोर्स आरंभ करून कॉलेजीचें स्ट्रेंथ तुमी चडयलें. तशेंच दुबळ्या आनी गरजेवंत भुरग्यांक फिजांत विनायती दिवन तांचो फुडार बांदून हाडूंक तुमचो वावर विशेश. आमचे फिरगजेच्या गरजेवंत पिडेस्तांक भलायके खातीर अर्थीक सहाय कोवीड पिडेच्या वेळार लॉकडावन जाल्ल्या संदर्भी
लोकाची गरज समजून क्रिस्तवांक मात्र न्ही आसता हेर धर्माच्यांकी काना वरवीं आनी आर्थीक सहाय तुमी दिला. पिरगेजेंतल्या प्रायवंतांक पिडेस्तांक पयस वचून राखून रावून वॅक्सिनेशन कान घेवंक कश्ट जातीत म्हणलें समजून आमचे पिरगजेंत पिरगज गवळीक परिशदेच्या सहकारान वॅक्सिनेशन मिशन तुमी चलोवन व्हेलां. तशेंच सौर पिरगजगरांक आनी युवा जनांक उत्तेजन दिलां वॅक्सिनेशन कान घेवंक. ह्या सर्वां खातीर मोगाळ बापानो तुमकां आमी सदांच आभारी जावन आसा. 13 तारखेर वर्ग जावन पानीर पिरगजेक आपले मिसां वावर मुखारसून व्हरूंक रेमेद माय बरी भलायकी फावो करूं दी म्हूण मागता. आज आमकां तुमचे संगी मिसाचें बलिदान भेटोवंक रेमेद मायेन फावो केलां. हे खातीर आमी अर्गां दिता आनी हे संदर्भी तुमकां आदेश कार्य मांडून हाडलां. ह्या कार्याक पिरगजगरा तर्फेन मोगाचो आनी घनाचो येवकार मागता. आमचे संगी हजर आसात आमचे कॉलेजीचे प्राध्यापक मानदीक बाप सुनील डिसोजा. तुमकांय ह्या कार्याक वेलकम फादर. तशेंच आमचे सगळे सदांच आसच्या एसविडीचे याजक आनी तांचो रेक्टर मानदीक बाप मॅक्सिम पिंटो तुमकांय मोगाचो स्वागत. आमची पिरगजीच्या दोनूय कोविंतांची वडील सिस्टर सिसिलिया आनी सिस्टर स्मिता तुमकांय ह्या कार्याक माया मोगाचो येवकार मागता. मोगाचो येवकार मागता सौर रितीन सहकार दिवच्या पिरगज गवळीक परिशदेच्या कार्यदर्शी श्रीमान मॅक्सिम पिंटो आनी सौर समितीचो संचालक श्रीमान संतान डिसोजा तुमकांय मोगाचो स्वागत. सक्रीय रितीन सेवा करच्या हर एका संघ संस्थेच्या हुद्देदारांक सांद्यांक आनी सर्व म्हज्या मोगाळ पिरगजकारांक माया मोगाचो स्वागत. ಇಲ್ಲಿಗೆ ಆಗಮಿಸಿದ ದೃಶ್ಯ ಹಾಗೂ ಸುದ್ದಿ ಪ್ರಸಾರ ಮಾಧ್ಯಮ ಮಿತ್ರರಿಗೂ ಆತ್ಮೀಯವಾದ ಸ್ವಾಗತ. आता उपाध्यक्ष हो फुलांचो तुरो विगार बापांक दितलो. एका पिरगजेक नवो विगार येता म्हणटा आसतना सबारांक आनी जायत्यांक आतुराय आसता. पिरगज विगार कसो आसा काय, मुखले दीस मुखलीं वर्सां कशीं पाशार जातीत काय म्हणून. आनी खंडीत जावन तुमचे बरीच म्हाकाय आतुराय आसली. 2015 वर्साच्या जुनाच्या 5 तारखेर आमच्या पिरगजेक एक नवो विगार येता म्हणटा आसतना आनी खंडीत जावन तांकां पयलें हांवें पळोवंक नातलें. थंयसर गेल्ल्या बॅनराचेर मात्र तांचें मुखामळ हांवें पळयल्लें. अशें जुनाच्या 5 तारखेर विगार बाप आमच्या पिरगजेक येवन पावले. तांकां स्वागत केलो. तो दीस जावन आसलो शुक्रार. तांचे पयले मीस आयताराच्या दिसा सकाळचे मीस तांणी भेटयत आसतना हांगासर मुखार हांव बसून आसलो. मिसाच्या उपरांत एनावन्समेंटा वेळार पाद्र्यापान एनावन्समेंट करूंक सुरू केलें आनी खंडीत जावन आतुराय आसली. पिरगज विगार कसो आसा काय, पिरगजेची लोकाची खंयच्या विशयांत तांणी चिंतलां काय म्हणून सांगून आनी पाद्र्यापान पयलें सांगलें मोगाच्या पिरगजगारानो कालच्या राती इल्लोसो पावस आयला. थंयसर वारांडांत हांगासर मुखार पाकयल्लें पवले वरवीं उदक पडलां. तुमी चलतना आयिल्लें सत्र येन चला, जागृतकाय सांबाळा. खंडीत जावन म्हज्या आतुरायेक म्हज्या सवालांक म्हाका जाप मेळिल्ली. हांव चिंता म्हाका मात्र न्ही जायत्यांक मोगाचो न्हू आयिल्ल्या दिसा थावन येदोल म्हणसर आपल्या पिरगजेच्या लोकांच्या बरेपणा खातीर रात दीस वावूर तांणी बरें जाय जंय आपली पिरगज बरी जाय जंय म्हूण सांगून खळमीत नासतना वावुरलेल्या आमच्या विगार बापान केल्लीं कामां हांगासर पळोवन आमी जाणाव 6 वर्सां फुडल्यांची परिस्थिती आतांची स्थितीगती पळयतना खंडीत जावन आमकां दिसून येता कित्यातली पिरगज उंचायेक पावल्या मात्र न्ही DSCC म्हणटरी जायते फावटी आमचें नांव गाजलां. मोगाचो न्हू 6 वर्सां संपलीं. विगार बाप मुखल्या पिरगजेक वर्ग जावन येतात म्हणटा आसतना आमी समेस्तां वर्त्या भोगणांनी भरून आसा. आनी आतां हांव उकास करून दिता वेदेर आसल्या पैकी फादर मॅक्सिम पिंटो तुमकां तुमची भोगणां उसारच्याक.
वेदीर हजर असल्या मानादेक बाप विक्टर डिमेल्लो आनी सर्व मानाच्या सैऱ्यानो तशेंच सर्व फिरगज घरानो एका पदाची उतरां सांगची जाल्यार ती अशीं आसात. घडयो त्यो उबल्यो वरांनी, वरां बदललीं ती दिसांनी, दीस आनी म्हयने म्हयने वर्सांनी, धाडलें थार वडिलांनी. हीं उतरां आज हांवें आमच्या विगार बापांक सांगची तर खंडीत जावन त्यो घडयो उबुल्ल्यो आमकां कळोंक नात. तीं 6 वर्सां कशीं पाशार जालीं आमकां तें कळीत जावंक ना. तांच्या जिवितांत सर्व रितींनी एक मिसांव घेवन ते आयिल्ले ह्या फिरगजेचे वडील जावन आम सर्वांक सर्व रितीन बरेपण आशेवन ते आयिल्ले आनी तीं वर्सां बेगीनच पाशार जालीं. 2015 इसवेच्या जुनांत तांचें येणें बरो आसोर आसलो सांजेर. आज तांकां आमी बरें मागतना प्रकृती ताची निशाणी दाखयता की तांचें मिसांव ह्या फिरगजेंत भोव मेस्वाल्लें आसा. एक बरें मायपासी याजक ते मोवाळ उलोवणें आनी सुडाळ आनी स्पश्ट तांची योजना. एक बरी धर्मदिश्ट तांची जावन आसली. ह्या फिरगजेक येता आसतना खंयच्या रितीन एक ही फिरगज एक प्रत्येक रितीन बऱ्यापणाच्या हंताक पावा जाय. केवल फिरगजीची सोबाय मात तांणी सोबोंक ना, सर्व रितींनी वॉटर मात्र तांणी सोबोंक ना. बगार आत्मीक रितीन आम्हा सर्वांची काळजाय तांणी सोबयल्यांत. जें कितें आल्तार भोव स्पश्ट आनी सोबीत रितीन सोबतागी त्याच सोबायेचें तांचें सेवेचें मोन. फाटल्या 6 वर्सांनी फिरगजेंत सर्व रितींनी ताणें बरेंपण केलां. हर एकल्याचें बरेंपण आशेवन तांणी केलां. सगळ्या लोकांन बरेंपण जोडी जाय. ह्या फिरगजेन बरेंपण जोडी जाय आनी खंडीत जावन तें देवाचें बेसांव म्हूण हांव पातयेतां. कित्याक तांच्याच विगारपणाच्या काळार आमच्या दिएसीचे गुवळी बाब जावन ह्याच फिरगजेचे भोवमानादीक पिटर पॉल साल्डाना नियुक्त जाल्ले आनी तें बेसांव आमच्या ह्या फिरगजेचेर येता आसतना खंडीत जावन ही किर्ती तांच्या मुखामळाचेर तांच्या जिवितांत आसतली. गरजेंत सदांच पावचे व्यक्ती ते जावन आसात. प्रत्येक रितीन आमी येसवीड याजकांनी आनी कठीण कश्टांच्या घडयांनी आसतना सकाळींच्या वेळार उठोवन ते आयिल्ले आनी सर्व रितीनी तांचो आदार सांगात तांणी बसयल्लो. फाटल्या 2 वर्सां तावन हर एक रितीन आमकां गोवळीक सेवा दिवंक हर एक अवकाश तांणी दिल्यात. एक व्हड भावा भशेन म्हाका सर्व रितीचें मार्गदर्शन हांवें केदाळा. तांचो आदार तांचे कडेन म्हजी बोगणां म्हजी कंत दूख उसारलेल्या वेळार तांणी म्हाका सांगिल्लें आसात, उत्तेजन दिल्लें आसा आनी बरेंपण सगळ्या रितीन पासारिल्लें आसा. मानादीक बाप विक्टर डिमेल्लो, नांव तें तुमचें फादर विक्टर. तुमी ह्या फिरगजेंत केल्लो वावर विक्ट्री हाडचो तसलो आनी मुखारी तुमच्या गवळीक मिसावांत तुमी विक्ट्री हाडचे याजक जावन देव तुमकां आशिर्वादीत करून दी म्हूण हांव मागतां. आनी तशेंच आयच्या देवसुतेचो संदेशी तोच म्हाका साक्ष दिवच्या आनी बरेंपण पासारच्या मिसावांक धाडला. सेवा आनी सुटका सदांच दिवचे व्यक्ती आनी एक खरे मुखेली याजक तुमी जाया. तुमकां तुमच्या मुखल्या मिसावांक फादर सर्व बरें मागता. देवाची आशिर्वादां सदांच आसूं दी म्हूण आशेतां. देव बरें करूं. आतां विगार बापांक मान करचो वेळ. पयल्यान पयलें उलो दिता. थंयसर मानपत्र तयार केलां, ताचें उक्तावण जातलें. ताचे उपरांत
श्रीमान संतान डिसोजा हे मानपत्र वस्तलो. सर्वांक देव बरो दीस दिवं. रेमेद मायेची फिरगज कितें आयकळ 574141 आमच्या इगर्जेक नवें रूप दिवन फिरगजेच्या समग्र अभिवृद्धी खातीर निस्वार्थ सेवा अर्पून आतां पानीर फिरगजेक वर्ग जावन वयच्या मानादीक बाप विक्टर डिमेल्लो हांकां कितें फिरगज कुटुंबान वर्त्या मोगान आनी अभिमानान अर्पणचें मानपत्र. मोगाळ विगार बापानो, किरांतले विगार जावन येवन 100 वर्सां संपलीं. मुखल्या मिसावांक वेची वेळ घडी उदेवन आयली. ह्या वेळार काळजांत घेवन बोगणां उपकारी मोनाची गुंतां उतरां हांगा तुमचे तावन जाल्ल्या बरेपणाची. उर्वतावन येताना पांव कायलो लोक रडटालो. आमचो मोगाचो बरो पद्राप आनी मुखार तुमकां म्हणटलो. बेगीन सामकां कळिल्लें ताणें सांगिल्लें खंडीत सत. देवा शेतांतले खरे याजाक तुमी वावुरतात क्रिस्ती लोकां पासत. धार्मीक आचरण मीस शर्मा आराधान सक्तांक मेसवोवची. आपट कोंगणी सुडाळ अर्थाभरीत उतरांनी सर्वांची मनां पिसोवची. आजाप जालें आयताराची काणयेक वचून सांगतना एका याजकान म्हणचें, तुमकां देव बरें करो म्हूण लोकांचो उपकार बावडचें. गरजेवंतांक कश्टान समस्यांत आशिल्ल्यांक कुमो करचो तुमचो स्वभाव. ल्हाना व्हडांक ग्रेस्त दुबळी म्हणलो ना तुमकां भेदभाव. फिरगजेंतल्या अर्यकल्याक वळखतात तुमी नांवान. येवेत खंयचेय घडये मेळोंक तुमचे लागीं लोकांक. इस्कॉल कॉलेज सोलोवन व्हरचें तुमचे मुखार आशिल्लें व्हड सवाल. हजार संकश्टां मदें मुखारून वेल्लेंस एक नावाल. शिकपा निधी भलायके निधी जावन आशिल्लें तुमचें सोफाण. तुमच्या बऱ्या मनाक लोकांचो पाठिंबो आयकत हांव अरेका हप्त्यांत आयिल्लें दान. देव मंदीर पवित्र जाय जंय तें सोबीत. वड करी जंय म्हणलें येवजन तुमचें पोंताक पावयलें शाबीत. सरकारांतान मेळिल्ल्या पयशा सवें जमावन दान लाखांनी सजयली इगर्ज सेमिस्र आंगण गरज आशिल्ल्या सर वस्तूंनी. भुरग्यांक दोतोर न्हू कुमसारां रितीर पिडेस्ता प्रायवंताक कुमगार. असल्या आत्मीक संगतींक तुमी केदाळाय मुखार. वाड्या जमत्यो पेस्तां परब्यो देशी विदेशी यात्रीक पॉयंट संघ संस्थे कोयार. असल्याक सदां आसा सदांच तुमचो आदार. येवजिल्लें येवजन जारये कडूंक तुमी करची ती मांडावळ तयाराय. हर एक फावटी आयकूंक करता बरें जालें म्हणली अभिप्राय. क्रिस्ती फर्जेक देवा आनी एकामेका थंय लागीं हाडचे खातीर करजबांद वाड्यांत कुर्सावाट जावन विंचलें एक हातेर. फाटल्या 1.5 वर्सांनी कोरोना पिडे वरवीं साबार योजना सोडी जळी पडलीं. तरी ऑनलायन मीस मागण्या रजार करून लोकांचो भावार्थांनी उर्बा जिवाळ दवरली. दुबळ्या धाकट्यांक अक्रिस्तांव भावंडांक काणा वरवीं फिरगजगारांक वॅक्सिनेशन दिवन आमची तुमी सेवा केली. फिरगज कुटुंबाचे वडील जावन वर्ती जतन घेतली.
आनी साबार आसा सांगोंक तुमचे विशयान उडास दवरतले हांव सदांच मागण्या राजारान उपकार बावडटा हांव तुमचो तुमी केल्ले सेवेचो अर्गां दिता हांव देवाक दिल्ल्या तुमकां विगार जावन आमचो वेतात किरांतावन मुखल्या मिसावाक मागता हांव सर जैत बल बळकी मुखल्या वावराक पवित्र इंदादीची बेसावां रेमेदमायची ससाय तुमचेर आसोन राखण दी तुमकां सदांय देव बरें करूं तुमची मोगाची किरें फिरगजेची देव परजा तारीख 11 जुलय 2021 जागो किरें एका कवन रुपार मानपत्र वाचल्या श्रीमान संतान तुका देव बरें करूं विनंती करता पयलेंच्या गोवळीक परिशदेचो उपाध्यक्ष आनी कार्यदर्शी श्रीमान बर्टन सिक्वेरा आनी श्रीमती अनिता डिसोजा आनी मुखार येजय आनी ह्या मान कार्याक सांगत दीत जाय म्हूण कित्याक विगार बापांच्या सेवेच्या अवदे वेळारच हांणी सेवा दिल्या अपुरबायेची विगार बापांक सहकार दिल्या त्या देखून तुमचोय सांगात आमी आशेता विनंती करता विगार बापांनी इल्लेशें मुखार बसत जाय विगार बापांक मान करच्याक आतां मुखार सरता पयलें तांकां शॉल पांगोरतात फादर मॅक्सिम पिंटो तशेंच फादर सुनील सर्व फिरगजकारांतर्फेन फुलांचो झेलो घालतात प्रस्तुत उपाध्यक्ष तशेंच कार्यदर्शी आतां फळां अर्पितात दोनी कोवेंताची वडिलां सिस्टर सिसिलिया आनी सिस्टर स्मिता ह्या दिस्तिका दिवच्याक उलो श्रीमान बर्टन आनी श्रीमती अनिता मानपत्र दिता श्रीमान संतान डिसोजा सर्व फिरगजकारांनी संगता मेळोवन दिल्ली मोगाची कणीक उडासाची कणीक जावन दिता उपाध्यक्ष श्रीमान स्टीवन डिकुन्ना ऐती आसा ऐती आसा आमची गायन मंडळी विगार बापांक एक आदेव सुगीत गावच्याक फादर तुम्ही
चिंतून आमची वेगळा सारवो तुमचो आमचो कसो आमी तडवण वचो साडून वेतात फादर तुमी रडतात काळजाची तूं आमची वेगळा सारवो तुमचो आमचो कसो आमी तडवण वचो आमची सर्वांची थोड्याच काळा भितर तुम्ही जिंकली काळज आमची सर्वांची आता आदेश मागच्या वेळार उतरायनात आमच्या तोंडार आता आदेश मागच्या वेळार उतरायनात आमच्या तोंडार साडून वेतात फादर तुमी रडतात काळजाची तूं आमची वेगळा सारवो तुमचो आमचो कसो आमी तडवण वचो आदेश मागता आम्ही सर्वा आदेश आदेश फादर तुमका आदेश मागता आम्ही सर्वा मुख्या तुमच्या हर एक मिसावान सर्वही तुमका आम्ही जैत मागता मुख्या तुमच्या हर एक मिसावान सर्वही तुमका आम्ही जैत मागता साडून वेतात फादर तुमी रडतात काळजाची तूं आमची वेगळा सारवो तुमचो आमचो कसो आमी तडवण वचो साडून वेतात फादर तुमी रडतात काळजाची तूं आमची वेगळा सारवो तुमचो आमचो कसो आमी तडवण वचो कसो आमी तडवण वचो कसो आमी तडवण वचो गायन मंडळीक देव बरी करूं म्हणटा खंडी जावन आमी समेस्ता भोगणांची मनशां आमी समेस्ता लागीं भोगणां बरोवन आसात ताच्या की धडत्या मापान आमच्या विगार बापा लागीं आसात बापानो उलो दिता आतां आमा समोर तुमची भोगणां उसारच्याक मोगाचेनो ह्या सुवातेंत हांव न्हू फायनशीं सयशीं शर्मावन सांगल्यात नियाळ दिल्यात उणें तरी 2000 मिसां भेटयल्यान तरी आज उलोवंक कश्ट जातात आज
ती तृप्ती म्हाका आसा. ही गरज सोबीत दिसता. ही गरज लिवड जाल्या. मिनी हॉल इल्लें व्हड सोबीत केलां. व्हडलें हॉल रिपेरी जालां. सेमिस्त्र फाटलें साल बरें दिसता. इस्कॉलांनी प्रत्येक जावन कॉलेज ज्युनियर कॉलेजींत वटार तशें इल्लेशें रिपेरी करन वटार इल्लेशें बरें केलां. पूण ताज्याकी चड जावन ह्या फिरगजेंत लोकांचो बाबार्थ सुदराला. आत्मीक जिणी बरी जाल्या. ती म्हाका काळजान समतोस म्हाका तृप्ती भोगता. हांव येताना आशिल्ल्याच्या की ही फिरगज कुटाम इल्लें बरें करून सोडून वता म्हणली दादोसकाय म्हाका. फिरगजेची आर्थीक स्थिती सुदरल्या त्या विशयांत पुरब्रेस्तारा गोवळीक परिशदेक हांवें संपूर्ण विवरण दिलां. देवस्तुती आराधन वड्या जमोत्यो जराळ शिकोवन भुरग्यांक दोतोवन शिकोवन ह्या मुखांत बोवाटांत वाडावळ जाल्या म्हूण म्हाका खंडीत जावन भोगता. म्हाका तृप्ती आसा. म्हाका संतोश आसा. म्हजी जबाबदारी बऱ्या तरान हांवें पाळल्या म्हूण म्हज्या काळजांत म्हजो ताळो म्हाका सांगता. ह्या वेळी हांव धन्य देवाक अर्गां दितां. ही फिरगज म्हाका दिल्ल्याक ह्या फिरगजेन विगार जावनचें भाग म्हाका फोव केल्ल्याक देवान ताची काकूळट विशेश तरान म्हजेर दवरल्या. गोवळीक वावर करूंक बरी भलायकी दिल्या. उमेद सुटसुटाय दिल्या. देवाक हांव अर्गां दितां. रेमेद माये खर्चितां. तिणें म्हाका आवयच्या मोगान सांबाळला. हांगा आसतना एक घडीत घडिल्लें. हांव देदस्पर जाल्लो. रेमेद बायन म्हाका गोपान धरला. हांव देव बरें करूं म्हणटा SVD पद्र्याबांक तांच्या सांगातपणाक इश्टागतेक मिसांक कुमसारांक म्हाका आदार दिल्ल्याक फादर मॅक्सी देव बरें करूं. आदल्या रेक्टर बाब मोविनाकी सर पाद्र्याबांक हांव आभारी. कॉवेंताच्या सिस्टरांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. तांच्या सेवेक साक्रिस्तींत दोतोन शिकोवच्यान ल्हान क्रिस्तांव समुदाय वावरांत तांणी म्हाका कुमक केल्या. म्हज्या उदेंत 3 गोवळीक परिशदी आशिल्ल्यो. उपाध्यक्ष हांव येता आसतना मॅक्सी पिंटो, त्या उपरांत बर्टन सिक्वेरा, त्या उपरांत स्टिवन डिकुना आतां कार्यदर्शी अनिता डिसोजा, मॅक्सी पिंटो आतां. तुमकां हांव विशेश तरान देव बरें करूं म्हणटा. ह्या फिरगजेन हांवें कितें केलां ताका तुमचो सांगात. गोवळीक परिशदेच्या सर्व संद्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. हांवें एकल्यान कांयच करूं ना. हांवें मुखेलपण काडून गेल्लें. हांव मुखार गेल्लो. तुमी म्हजे सांगता. म्हज्या फाटल्यान दाव्याक म्हजे सवेंत आसल्या तशें जाल्यार हें सगळें करूंक साध्य जालां. आर्थीक समितीच्या सांद्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. हांवें खंयचेंच काम म्हज्या कुशेकाल करूं ना. हांगा खंय एक फातर दवरला जाल्यार तो हांवें तांचे कडेन सांगून
ताणें जायत म्हणले उपरांत केलां. आर्थीक समितीची जमत जावं दी, कवळीक परिशदेची जमत जावं दी, सगळे विस्तवीत आमी उलयतले हांव सांगतलो. सभापोटी तांणी वगत रावचें आसलें. हांव ताका दुरसालां तुमचे अभिप्राय सांगा, कित्याक वगत आसात उलया म्हणून. ताणें म्हाका सांगलें तुमी कितें आलोचन केल्या, तुमी कितें चिंतलां तें आमच्या फिरगजेक बरें, आमी तुमच्या सांगात आसांव. प्रत्येक जावन इगर्जेचें दुरुस्तीचें काम जाता आसतना काम सुरू करयांगी विचारल्या वेळार जायत म्हणें ताणी म्हाका हांगा येता आसतनाच ते गेटी भितर येता आसतना हांवें ते मुखलो पलटिको पळयता आसतना म्हाका येदी व्हडली फिरगज, नवाडीक फिरगज, इतली चरित्र आशिल्ली फिरगज, ते मुखलें कितें म्हाका तें मूख बरें दिसूंक ना. हांवें तेचो दीस चिंतलें. हांव हांगासर तावन फाटी येता आसतना तेणें पाशार जातलें आनी आमची इगर्ज पळोवन संतोश पावोंक जाय. त्या खातीर हांवें आयिल्ल्या दिसतावनूच हांव चिंतून आसलो. सरकारांत हांव कितलो आयवज मेळत, फिरगजगारांत हांव कितलो मेळत. म्हाका ताणें सांगलें फिरगजगारांत हांव 50 लाख मेळटीत, ताजे की चड आमकां गरज आसा, तुमी गल्फाक वचचें. हांवें सांगलें हांव गल्फाकी वचना, धर्मस्थळाय वचना, हांव हांगाच रावून लोकां कडेन विचारतां. पूण परत्यान विचारना, एकच फावटी विचारतां. आनी ताणें दिल्लें तांकां सांगता, कितलो खर्च जाला ती सांगता म्हणून. तें हांवें केलां. 100 रुपया दिल्ल्यांकी रशीद दिल्या आनी तें हांवें वाचून सांगलां. सगळें लेखपाक 5 पयशे तांतले केतीशेनीच्यान जावंक नात. ताका मात्र न्ही, इगर्जेक दिल्ले सगळे पयशे. हांव हांगासर येता आसतना आर्थीक स्थिती कशी आसली गी, ताच्या की 3 वांटे चड हांगासर आतां हांव दवरून वेतां. आसल्याचे की 2 वांटे चड. मस्त कामां जाल्यांत. इगर्जेचें, हॉलांचें, सिमेस्त्रीचें, ह्या वाठाराचें लागीं 2.5 करोडांचें काम जालां. कॉलेजीन मस्त काम जालां. कॉलेजींनी एका वर्साक लागीं 65-70 लाख रुपये टिचरांक सांबाळाक दिवंक आसले. थोडे फावटी म्हाका राती न्हीद पडनासली. थंय नळे गेले, वाऱ्याक तें पाक्याक गेलें, थंयसर पोवता. हांगासर तशें जालें म्हणटा आसतना म्हाका काम सुट्टली. पयशे नात तें कशें करचें. टिचरांक कितें जाल्यार नळे खंय घालयत, 1 हप्तो फाटीं घालयत, पूण टिचरांक एका तरेकेर सांबाळ दिवंक आसलो. हांव हांगासर तो येता पर्यंत हर एका म्हयन्यांत एका तरेकेर म्हाका सांबाळ दिवंक जाय आसलो. म्हजे वरवीं जायत गी, त्या खातीर हांव राती चिंतलो. एका वरार उठोवनी परत्यान आनी परत्यान लेख केल्लें आसा. हांव येता आसतना शिक्षण संस्थ्याक म्हाका कितें आयवज दिल्लो गी, ताच्याक एक 6 वांटे चड आयवज हांव आतां सोडून वेतां. कश्टांचे दीस आसले जाल्यारय. पूण ह्या सर्वाकी सहकार भाव भयणीनो तुमचो. हांव सांगतां तुमचे तितलो उदार मनाचो लोक हांवें पळोवना. उदार मन तुमचें, तुमच्या तोंडांतले खाण दितात तुमी, तें हांवें बगलां. ही म्हजी 8वी फिरगज. हाजे पयलें 7 फिरगजेनी आसलो, पूण ही कांय ग्रेस्त फिरगज न्ही हांव आसली. ही फिरगज हांवें सांगचें जाल्यार हांव आसल्या 8 फिरगजां पैकी हाच्या की ग्रेस्त 6-7 फिरगज्यो आसल्यो. पूण हांगासर आसलें उदार मन हांवें पळोवना. हर एका आयतारा 20, 25, 30 हजार दान हांगासर तावन वाचून सांगतलो हांव. इगर्जेक दान, शिक्षण संस्थ्याक दान, इगर्जेच्या कामा वेळी
पयशे इल्ले उणे पडले आमकां. आमी चिंतल्याचें की चड जालें, GST आयलें आनी इल्लें चड काम पडलें. हांव लेख घालनासलो हर एक दीस रात 40 लाख उणे पडटात म्हूण म्हाका बगले. हांवें परत्यान हांगासर जावन सांगलें आमकां पयशे उणे पडटात. एक फावटीन दिल्लें आनी दुसरे फावटीन दिलें, दुसरे फावटीन दिल्लें आनी तिसरे फावटीन दिलें. थोड्यांनी तुमी 5 फावटीन दिलां, थोड्यांनी 6 फावटीन दिलां, थोड्यांनी दादल्यान दिल्लें बायलेक गुर्तना, बायलेन दिल्लें दादल्याक गुर्तना. म्हाका एकलो दादलो येवन म्हणटालो 7 फावटीं ताणें दिल्लें. हांवें दिल्लें. ती काणी भुरग्यांक कळचें नाका. ती म्हणटाली दुसऱ्या शेनवारा येवन ताका सांगनाकात, भुरग्यांक सांगनाकात. आनी निमाणें ताणें दोगांनी दिल्लो ऐवज, कुटुंबाच्यांनी दिल्लो ऐवज 1,25,000 जाता आसतना कोणाकय गुर्तना कोणे कडेन कितें दिल्लें. पूण तांकां यादीच तिका दिवंक आसली 50 लाख दिल्ल्यांक, 50,000 दिल्ल्यांक. आनी ते दीस हांवें तांकां सांगचें पडलें, तुज्या बायलेन इतल्या दिल्यात, तुज्या घोवान इतले दिल्यात, तुज्या भुरग्यान इतले दिल्यात. भाव भयणीनो, नांव नाका म्हूण सांगून दिवच्या फिरगजेन तुमी व्हरतीं. उरले कडेन नांव जायचें, मार्बलार घालीचे, फोटो येयचे. पूण किऱ्या फिरगजेन पयशे दिता आसतना पयलें नांव नाका. हांवें सांगचें आसलें तुका नाका पूण म्हाका जाय. रशीद नाका, तुमकां नाका पूण म्हाका जाय. म्हाका लेखाक जाय म्हणून रशीद बरोवन हांवें दिवची आसली. पूण नांवां नाका जाल्यार ना पूण सांगचें आसलें. भाव भयणीनो, हें सगळें तुमचें उदार मोन. हांगा कितेंय हांव करूंक शकलां तुमचे वरवीं. शर्मा बरें हांवें सांगल्यात तुमी बसून आयकल्ल्या वरवीं. मिसां बरें तरान भेटयल्यांत तुमी दिंबेर मागलेल्या वरवीं. आराधन बऱ्या तरान केलां तुमी वेगळी आराधनाक आयलेल्या वरवीं. म्हाका तें करूंक तुमचो प्रोत्साह आनी तुमचो सांगात, तुमचें मागणें म्हाका मस्त जाणांनी मेळ्ळें. आनी फाटल्या दिसांनी पिडेस्तांक भेट करूंक गेल्ल्या वेळार म्हाका मस्त जाणांनी मेळ्ळें तुमी आमचे बरे पदऱ्याक. पूण म्हाका बगता एका बऱ्या पदऱ्याक बरो लोक आसल्यार मात तो पदऱ्या बरो जाता. दोनी वाठांनी पदऱ्या बरो जायचे, लोकूय बरो जायचे. लोक बरो नासल्यार त्या पदऱ्यापान कितलें केल्यारय थोड्या दिसांनी मुखार वचूंक जायना. हांव देव बरें करूं म्हणटा सौदाय वाड्याच्या गुरकारांक, आदल्यांक आनी आतांच्यांक, सौदाय वाड्याच्या संचालकांक देव बरें करूं म्हणटा. हें कार्य मांडून हाडिल्ल्या उपाध्यक्ष स्टीवन डिकोना, कार्यदर्शी मॅक्सी, समितीचो संचालक संतान डिसोजा. सुमार दीस जावन हांगासर येवन त्या मिटींग रुमान बसून उलोवन फोनार आनी मस्त मंडावळ ताणें घाल्या, मस्त वावर केला. मानपत्र म्हजे एक एक्सरे काडलेल्या बरी म्हाका दिसलें. देव बरें करूं तुमच्या बऱ्या मनाक. आमच्या शिक्षण संस्थेच्या वडिलांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. एळिंजे लिटल फ्लावर प्रायमरी टिचर जुलियाना डिसोजा, पॉम्पे प्रायमरी स्कुलाची सिस्टर फिलोमेना, हायस्कूल मुखेल मेस्त्रीण विनिफ्रेड डिसोजा, PUC ज्युनियर मॅथ्यू, कॉलेजीचो आतांचो प्रिंसिपल डॉक्टर पुरुषोत्तम, निवृत्त प्रिंसिपल आसात डॉक्टर क्लॅरन्स मिरांदा, प्रोफेसर जगदीश होळ्ळा, सगळ्या शुभांदींक सगळ्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. हांव हांगासर विगार जावन आसतना म्हजे सवे ते एक जण याजक आशिल्ले सुरवेर बाब जेरोम, बाब जयप्रकाश. तांकां हांव तांचो उडास काडून देव बरें करूं म्हणटा. एक वर्स बाब एडवीन मॉनिस आसलो सहायक, ताकाय ताचोय उडास काडटा. 4 जण ब्रदर म्हजे सांगाता आशिल्ले, ब्रदर ग्लॅरन, अविनाश, प्रदीप, जीवन, तांकांय देव बरें करूं म्हणटा. म्हाका ताणें सांगात दिला म्हजें गवळीक काम बऱ्या तरान करूंक मस्तो आदार ताणें दिला. सर्व संघ संस्थ्यांक, विशंत पॉल सभेच्या संध्यांक तांच्या मिटिंगार वचून आमच्या फिरगजेन कोणाक कितें गरज आसा हांवें सांगचें आसलें आनी त्या गरजेक तीं पावतलीं. स्त्री संघटनाच्या संध्यांक, तिसऱ्या वर्दीच्या संध्यांक
युवा संचलनाच्या संद्यांक YCS आल्तार भुरगे सोडलिटीचे चलयो हांकां सगळ्यांक हांव आभारी जावन आसा. सर फिरगज घरांक भावपणीनो तुमकां हांव आभारी जावन आसा. तुमच्या मोगाक, तुमच्या सहकाराक, तुमच्या बऱ्या मनाक, तुमच्या उदार मनाक, त्याग तांचो. सोमारातावन सोनवारा म्हणसर इस्कॉलांत काम, आयतारा दनपार पर्यंत हांगा काम, तांकां हांव आभारी जावन आसा. गायन मंडळीच्या सर्व संद्यांक हांव विशेश जावन देव बरें करूं म्हणटा. मीस बरें जायचें, आराधन बरें जायचें जाल्यार ताका सहज जाल्ली त्याच रितीन कंथारांक गायचें. आमच्या फिरगजेंत एक बेसांव मस्त जाणांक कीबोर्ड कळीत आसा, कोण ज्ञान जाल्यार कोण. आनी ताचे उपरांत आमचे गायन मंडळीचे सांदे वडां मदें रेस्पेर आसूं दी, काजार आसूं दी, कलयकारी आसूं फेस्ता फेरपा वेळार मस्त वेळ येवन अभ्यास करतात. तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. ऑफिसान सेवा दिवच्या विनिताक, कुजनान सेवा दिवच्या फ्रांसीस गोन्जाल्वीस, कंपाउंडांत काम करच्या वासू, आनी आमकां करंटाचे कांय समस्या आयिल्ल्या वेळार एकच फोन केल्या पुरो, हांव गुरकुले इत्ते बरपे म्हूण 5 मिनटांनी हांगा पावता रमेश अण्णा. हांकां सगळ्यांक हांव आभारी. देवस्तुतीची मंडावळ घालच्याक आदार दिल्ल्या मायकल लुईसाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. साबार जाणांनी आपल्या घरा कितेंय रांदिल्ल्या वेळार, कितेंय पोळी केल्ल्या वेळार आमचो उडास दवरून धाडिल्लें आसा. शिकारेचें मांस रांदून, खुबे मोटलीं, पत्राडे, कैलोळ्यो, पणसाचे पातोळ्यो, गारयो, हें पुरा करूंक, हें पुरा खावंक आमची माय आवय ना. पूण हांणी तें करून धाडलां. तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. प्रत्येक जावन सुमार ते म्हाका बटलेर नातिल्ल्या वेळार हर एका दिसा सकाळीं सुख नासतना आमकां ब्रेकफास्ट हाडून आयिल्लो लुईस आनी ताची पतीन बेन्ने डिसोजा सुकूर सायबिणीचो वाडो. म्हाका दिसा लागला की 5-6 म्हयने तांणी आमकां ब्रेकफास्ट हाडिल्लो सदांय. हांव देव बरें करूं म्हणून आशेतां. श्रीमान पॅट्रीक रॉड्रिगस आनी कुटुंब पॉम्पे केटरिंग, तांणी कितेंय तांच्या घराक कितेंय केल्ल्या वेळार ती आमकां धाडन आमकां आदार दिला. तुमी सबारांनी तुमच्या घरांनी कितेंय रांदिल्लें आमकां धाडलां. हांव देव बरें करूं म्हणटा तुमच्या मोगा खातीर. म्हाका तुमी आतां एक काणीक दिली. म्हाका काणीक ताज्या किवरती तुमच्या मागण्याची काणीक आशेता हांव तुमी ती दितात कळीत आसा. हांवें सांगलें म्हाका कांयच नाका म्हणटरी उपाध्यक्ष, कार्यदर्शी तशेंच श्रीमान संतान तांणी सगळ्यांनी ऑर्गनायज करून ती काणीक दिल्या. पूण तांतली इल्लीशी काणीक हांव हांगासर तावन वेच्या वेळार थोड्या दुबळ्या कुटुंबांक दिया म्हूण म्हाका बगलें. आमच्यात फिरगजेंतलो एकलो गरजेवंत रोजार माय वाड्यांत कॉन्सेर्टा आस्पत्रेंत तो ड्रायव्हर जावन ॲम्ब्युलन्साचें काम करता. एक ल्हान 3 सेंट जाग्यार एक घर बांदता. ताका इल्ली कुमोक करया म्हणून हांवें इल्लो 15,000 ताका पयलें दिल्ले. पूण म्हाका दिल्ल्या काणीकेंतले एक 35,000 हांवें ताका दिल्यात. तुका 50,000 म्हज्या लेकार ताका ताज्या घरच्या बांदपाक. पोरुसो आमच्या फिरगजे वाठारांत व्याप्तींत येवच्या एका दुबळ्या मारांचें कुटुंब, खोरग्यांचें कुटुंब, तें एकाच कुटुंबांतले 3 जाण एकच दिसा एक्सिडेंट जावन मरण पावले. आनी सुमार जाण गायिल्ले म्हूण म्हाका खबर मेळ्ळी. ही खबर म्हाका संतानातावन आयिल्ली. मरण पावल्ल्या कुटुंबाक 10,000, गायिल्ल्यांक एक 5,000 काल सकाळीं आमी वचून दिवन आयल्या. आनी ती काणीक तुमी दिल्ली, म्हाका दिल्ली, हांवें तांकां दिल्या. तुमकां देव बरें करूं. उरलो ऐवज हांव पाणेर फिरगजेक येता. पुरातन फिरगज
ह्या फिरगजेच्या एक 20 वर्सां उपरांत सुरू जाल्ली फिरगज ती, पूण ती फिरगज इतली दुबळी, लोक दुबळो. तुमी कितें कुमोक म्हाका दिल्या, ती कुमोक हांव थंयसर व्हरून वयतलो. म्हाका थंयसर दुबळीं भुरगीं आसतालीं इस्कोलाक, पिडेस्तां आसतालीं, तांचे खातीर ती हांव उपयोग करतां. फाटल्या एका म्हयन्यांत हांव म्हाका सांगात दिल्ल्या बाब सुनीलाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. शिक्षण संस्थान ताचें मिसांव बरें जावं म्हूण आशेतां. फाटल्या वर्सांनी खंयचीय कार्यक्रमां मांडून हाडूंक म्हाका कुमोक केल्ले आसात, विशेश जावन पिटर डिकॉस्टा, फ्लेवी रॉड्रिगस, विल्फ्रेड मॉनिस, तशेंच हेर चबारां. तांकां हांव प्रत्येक जावन देव बरें करूं म्हणटा. हें कार्य मांडून हाडूंक मस्त मेहनत काडल्या उपाध्यक्ष स्टीवन दिकुना, कार्यदर्शी मॅक्सी पिंटो. एका दिसा ताणें नाका म्हणलें ना, ना म्हणलें ना, जायना म्हणलें ना. त्या देखून विशेश जावन असल्या सगळ्या कामांक आदार दिल्ल्याक संतान तुका देव बरें करूं. आमच्या इगर्जेचीं आस्तीचीं थोडीं कामां जावंक आसलीं आनी तीं कामां करूंक शोभाक रास्ताक हांवें विचारलेल्या वेळार ताणें हर एक पोटी ती आमचीं कामां केल्लीं आसात. शोभा, तुकाय देव बरें करूं. अकरेक फाटल्या वर्सांनी विशेश जावन लॉकडावना वेळार म्हाका तशें इगर्जेंत ऑनलायन मिसां करूंक, आमच्या फिरगजेची वळख संवसाराक दिवंक, तशें हर एका रितीन म्हाका आदार दिल्ल्या तांकां हांव म्हजे धाकटे भाव म्हणटा. नायजल रॉड्रिगस, डॉनाल्ड फर्नांडीस, हॅन्सन रॉड्रिगस, जीवन डिकॉस्टा, टेन्झिल डिसोजा, नेविल रॉड्रिगस, एल्स्टन पेरेरा. हे 7 जण आमचे सगळे ब्रदर आसतलो. हे 7 जण म्हाका एक धाकटे भाव. हांवें केदाळय तांकां खंयच्याय कामाक आपयत आसलें आनी ते आसल्या वरवीं म्हाका हांगासर म्हजें काम बऱ्या तरान करूंक साध्य जालां. हांकां विशेश तरान हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी तांचेर देवाची आशिर्वादां मागता आसतना तांकां बरें शिका आनी ह्या फिरगजेचे एक बरे व्यक्ती जाया, फुडारी जाया म्हणून तांकां उलो दिता. मिसाच्या बलिदानाक सांगात दिल्ल्या बाप रॉनाल्ड डिसोजा, ल्हान फुलवाडो, लखनौ तावन. बाप रॉनाल्ड ताजो पाप्पा हुशार ना, त्या खातीर तो आयला, मिसाक तो आयला, ताका हांव देव बरें करूं म्हणटा. SVD पाद्र्याबा खातीर, पाद्र्याबाक हांव देव बरें करूं म्हणटा सांगात दिल्ल्या खातीर. आज म्हाका चड भुरगीं दिसनात, आसात थंय हांगा भुरगीं म्हाका चड मोगाचीं. त्या भुरग्यांनी म्हाका मस्त मोग दिला. तांचो उडास सदांच आसतलो. बरी भुरगीं जाया. बरें करून शिका. ह्या फिरगजेक नांव हाडा. तुमच्या खातीर मागता, म्हज्या खातीर मागा. इतलें लांब उलयलो, माफ करा. देव बरें करूं. ह्या मुखल्या रस्त्यार वेताना इगर्जेच्या मैदानाक येवन इगर्जेचें मुख पळयतना आमी केवल संतोष पावचे मात्र न्ही बापानो, तुमचो उडास आमकां जरूर येतलो. कित्याक तुमी देखिल्लें सोपण तें जारी जालां. तुमच्या वर्थ्या मिनतीन तुमी हातीन घेतिल्लीं सकड कामां संपयल्यांत, तुमची योजना पोंताक पावल्यांत आनी हेच्या दिसा समेस्ताची काळजां मनां रडटात ती जडायेन भरल्यांत. तुमच्या बरेपणा खातीर ही एक वर्ती साक्ष. तुमच्या मुखल्या विसां वराक सर बरें मागता आनी जैत मागता. प्रत्येक जावन समेस्तांची मागणी तुमकां भसयता. देव बरें करूं. आतां विगार बापांक उल्हास पाठोवचो वेळ. आमच्या पाप साहेबान लावदातो सी म्हणलें परिपत्र पाठयलें. प्रकृती विशीं आमचो विशेश मोग दाखोवच्याक दिल्लो हाचे विशांत चिंता पाठोवन आनी प्रत्येक जावन आतांचो ऐन वेळ
आमकां जडां लावंक त्या दिशेन कितेंय ह्या दिसतिका ह्या फुलांचे तुरो दिल्यार आमी उल्हास पटयतना तांकां ह्या दिसतिका दिवच्या बदलाक जडां दिवचें आयोजन केलां. आतां सांकेतीक जावन तें जडां दिवचें कार्य आमी हांगासर चलोवन व्हरता. पयलो अवकाश फिरगजेचो उपाध्यक्ष उपरांत कार्यादर्शी उपरांत समितीचो संचालक हांगासर मुखार येतले आनी विकार बापांक जडां दितले. जडां पुरो हांव व्हरतलो थंय आनी लायतलो. 17 एकरे जागो आसा थंय म्हाका न्ही सॉरी मर्सी मायक आनी तातूंत 3000 रब्बर जडां आसात. माडयो आसात, माड आसा. हांगा हांव इस्कॉलाक येतलो, थंय रब्बर तोटाक येतलो आनी तुमी दिल्लीं पुरो जडां थंयसर व्हरून हांव लायतलो. काजूच्यो सोश्यो मस्यो आसात येवयेत. फळांची जडां व्हर लायतलो. फळां जावच्या वेळार येया. पाणीर देरळा कट्टे लागीं मंगळूर तावन 12-13 किलोमिटर. तशें जाल्यार कोडयाळा खंयच्याय कामाक आयल्यार म्हाका फोन करा आनी थंयसर या. दनपारां जेवन इल्लो वेळ न्हिदोवन दनपाराची च्या पिवन तुमी फाटीं येवयेत. देव बरें करूं. ह्या फिरगेजेन आसतना म्हाका एक गड सांगूंक विसरलो. म्हाका लोक मुखार येनातल्या वेळार वा कितेंय चड उणें जाल्यार म्हाका मस्त चिडचें, म्हाका पिंत इल्लें चड. म्हाका त्या वेळार राग येवचो आनी थोडे फावटी हांवें रागान थोड्यांक जोर केला जावंक पुरो. पूण उद्देश एकच मुखार येचें आमी बरें जायचें म्हूण. म्हज्या उतरांनी वा खंयच्याय तरान हांवें कोणायकी दुख येयलां, बेजाराय दिल्या जाल्यार दया करून म्हाका माफ करा. कित्याक म्हजो उद्देश तुमकां दुखोवचो न्ही, बगार बरें जायचो म्हणलो तोच उद्देश. देव बरें करूं. आता फिरगजेचो उपाध्यक्ष मुखार कार्यदर्शी मुखार सरता. ताचे उपरांत समितीचो संचालक. फादर साल्वादोर सेरावो आमचे मदें आसात. विगार बापांक शॉल पंगरच्याक मुखार सरतात. एसओडीचो रेक्टर फादर मॅक्सिम पिंटो. उपरांत कॉवेंताची वडिलां सिस्टर सिसिलिया आनी सिस्टर स्मिता. हाच्या उपरांत सर्व वाड्याच्या गुरकारांनी मुखार सरचें. गुरकाराक विनंती, म्हज्या उजव्या बोगलेन थंयसर तुमी रावचें. थंयसर तावन जडा हाडून हांगासर येवचें. सर गुरकारांनी त्या उजव्या बोगलेक थंयसर रावच्याक विनंती. हाच्या उपरांत सर्व संघ संस्थेच्या मुखेल्यांनी म्हणजे अध्यक्षांनी तयार रावचें. हे एक सांकेतीक रितीन आमी दिता जाल्ल्यान आतां पंगड तस्वीर म्हणजे ग्रूप फोटो काडूंक अवकाश ना. हें कार्य संपल्या उपरांत तुमकां अवकाश करून दितले हांव. त्या देखून हें चिंताप तुमी मतीन दवरचें. वाड्या लेकार आमी नांवां सांगचें ना. जे कोण गुरकार तयार आसा थंयसर तांणी देखून हांगासर मुखार येवचें आनी विगार बापांक तुमचे कडेन आसलें जड तुमी दिवचें. फादर रोनाल्ड सेरावो आतां मुखार येता पट्ट्या वाड्यान तावन विगार बापांक उल्हास पटोवच्याक. देव बरें करूं बापानो.
विगर्मा वयर मोग दवरन मनेस्त रॉके पिंटो हांगासर पावला. सर्व संघ संस्थेचे मुखेली आता मुखार सरतात. SVP तिसरी वर्दू, कॅथोलिक सभा, स्त्री संघटन, गायन मंडळी तशेंच YCS, मुरियाल सोडेलिटी आनी अल्तार भुरगे निमाणें जावन युवा संचलन तावन आयसवैम तावन अध्यक्ष, कार्यदर्शी आनी सचेतक हांकां अवकाश. लोकांनी जडा दिवचे असल्यार थंयसर आयती रावयेत. अवकाश तुमकां उपरांत करून दिता. आतां ह्या कार्याचो 11 वंटो जावन श्रीमान मॅक्सिम पिंटो पिरगजेचो कार्यदर्शी मुखार येता. समेस्तांचो उपकार बावडच्याक. वेदीर सबच्या ह्या जागबापानो, धर्म भयणीनो आनी माणेस्तानो, तशेंच वेदी मुखार आसल्या धर्म भयणीनो आनी म्हज्या मोगाच्या पिरगजकारांनो, आज हांव पयल्या सुवातेर धन्या देवाघर घालिता. त्या म्हणून सांगल्यार साबार तेंपां तावन आमकां इगर्जेक अवकाश नातलो. आज पयले पटी इगर्ज मुक्ती जावन आमकां सगळ्यांक हांगासर येवन विकार बापाक आदेश मागोवंक आमकां अवकाश फाव कर दिल्या त्या सरस्पर देवाचो हांव उपकार बोडटां आनी ताका अर्घां दिता. हांव आज उपकार बोडटां आमच्या विगार बापाचो. फाटल्या 6 वर्सांनी आमच्या सांगात आसून आत्मीक रितीन आमकां भावार्थान घट करून कोविडा वरवीं लॉकडावन आसल्यार मिसाक येवंक अवकाश नासल्यार आमी घराच रावून ऑनलायनीर मिसाचें बलिदान भेटोवंक अवकाश करून दिला. तशेंच आमचो भावार्थ तीर सांबाळूंक तांणी सर रितीची मांडवळ करून आमची जतन घेतल्याक. कागदार बरयल्लें पिनून वसत, रेवेर बरयल्लें मजवण वसत, खडपार बरयल्लें धूळ लागून दिसनासतना वसत, पूण काळजांत बरयल्लें सदांच उरता, केदींच मजवण वसना. तुमचो पाद्री आपूं बारी बरो, शर्माव बरें जातात आनीकी आयकूया म्हणून बगता. म्हणून भायल्या पिरगेचे तावन होगलिगेची उतरां उसारली आमी आयकतना आमची काळजां मनां ददोशी जाल्यान. केवल आमी आयकल्लें मात्र न्ही, आमच्या काळजां मनांनी आमच्या बिगर बापांनी वस्ती केल्या आनी ती आमची काळजां मनां जिखल्यात. कन्नडान एक सांगणी आसा, बदलावणे जगत नियम म्हणून. ह्या संवसारार विविध रितीन बदलावण जाता. राजकीय संगतींत, सामाजीक संगतींत, ह्या प्रक्रियेंत, शैक्षणीक संगतींत आनी हेर एकान बदलावण जाता. तशेंच धार्मीक रितीनय बदलावण आसा. पवित्र सभेच्या नियमा प्रकार गवळी बापांनी दिल्ल्या आदेशा खाल आमचे विगार बाप हांगा सावन वर्ग जावन पाणी पिरगजेक वेच्या ह्या संदर्भार तांणी हांगासर 6 वर्सांनी केल्ली ती प्रगती पळोवन आनी आमी तांचे सांगता भोगलो तो मोग आज आमकां आमच्या काळजां मनां दुखांनी बरोवंक करता.
तुम्ही आमचे दाखयल्या मोगाक वगैरे बापानो आणि सेवेक आम्ही आभारी जावन आसा आयच्या दिसा ह्या कार्याचे अध्यक्षपण सोबवणू आम्ही दिवसो मान स्वीकार केल्ल्याक आणि तुमच्या हजारपरान ह्या कार्याची सभाय तुम्ही सडयल्ल्याक आमच्या सगळ्या फिरगजकारां तर्फेन हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटा आनी तशेंच तुमच्या मुखल्या मिसावांत सरस्पर देव तुमच्या सांगता आसून कोडीक भलायकी मतीक समाधान दिवन तुमकां राखून उरून दी म्हणून मागता बापानो तुमकां देव बरें करूं. हांव देव बरें करूं म्हणटा बाब सुनील जॉर्ज डिसोजा. 1 म्हयनो संपलो ते आमच्या भुरगेचे एक वस्ते येजाक जावन आयल्यात. आमच्या पंपे कॉलेजींत प्राध्यापक जावन सेवा पेटोवंक ते आयल्यात. हे दोळसांनी वावर सुरू केला. आस्त्या तोंडाचे चुरूक स्वभावाचे ते आमचे सांगता आसतले आनी आज ह्या कार्याक येवन ह्या कार्याची सभाय तेणे सडयल्या तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. दोनी कोविंताची वडील सिस्टर सिसिलिया आणि सिस्टर स्मिता हांकांय सगळ्या फिरगजकारां तर्फेन हांव देव बरें करूं म्हणटा. उपाध्यक्ष श्रीमान स्टीवन डिकुन्ना पिरगेजीच्या हर एका कार्यांत भागीदार जावन पिरगेजीच्या अभिवृद्धी खातीर चड आनी चड वावरून आसा आनी आमच्या विकारा सांगता हात दिवन वावरलेलो स्टीवन डिकुन्ना आनी आयचें कार्य हें इतलें बरें जायत जाल्यार ताचो मिनात मस्त आसा. ताकाय हांव सगळ्या फिरगजकारां तर्फेन देव बरें करूं म्हणटा. सर समितीचो संचालक मानेस्त धाटो मोठो मानाई संतान डिसोजा ताची वळख हर एक फिरगजकाराक आसा आनी ह्या फिरगेच्या मात्र न्ही सगळ्या समाजांत ताची सेवा कसली आमी विचारल्यार कोणायक गोत नासली ना. हर एक संगती ताची सेवा आसा. तशेंच ह्या फिरगेच्या खातीर दीस रात वावरून आसा आनी हें कार्य हें बरें जायचें जाल्यार ताची कळमीतनातलो वावर ताची आलोचन आनी हें बरें कर मांडून हाडलां ताका आमच्या सगळ्या फिरगजकारां तर्फेन देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आदलो उपाध्यक्ष मनीस बर्टन सिक्वेरा तो हांगा ताच्या आवदेंत मस्त प्रगती जाल्या. वगैरे सांगता हात दिवन ताणें वावुरला आनी प्रगतीक हे फिरगेजेचें अभिवृद्धीचें काम पंथा पावंक ताणें मस्त सहकार दिला ताकाय हांव देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आदल्या गवळी परिशदेची कार्यदर्शी श्रीमती अनिता डिसोजा ती ह्या विगर बाबा सांगता तशेंच ह्या गवळी परिशदेंत आनी ह्या फिरगेजेच्या अभिवृद्धी खातीर चड वावुरल्या तिकाय आमी देव बरें करूं म्हणटा. आज आमच्या विगर बापांक विदाय गीत गायलेल्या गायन मंडळीक सदांच त्या हर एका मिसा वेळार जावन दी. खंयचेय कार्यक्रम आसल्यार गायन मंडळी भोव बरें करून गायन करनासता आनी आमची गायन मंडळी भोव फामाद म्हणून सकट लोक सांगता. तशेंच ह्या गायन मंडळीक हांव सगळ्या फिरगजकारां तर्फेन देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच शिक्षण संस्थेच्या वडिलांक कॉलेज ज्युनियर कॉलेज प्रायमरी स्कूल येळेंजी प्रायमरी स्कूल सगळ्या त्या वडिलांक हांव फिरगजकारां तर्फेन देव बरें करूं म्हणटा. तर संघ संस्थेच्या अध्यक्ष आनी हुद्देदारांकय सगळ्या फिरगजकारां तर्फेन देव बरें करूं म्हणटा. सौदावाड्याचे गुरकारनीक तांणी हें कार्य सोलून जाल्यार धाटो मोठो सहकार तांचो तांणी तयार करून त्या तयार करच्यान मस्त वावंट काडली श्रीमती फ्लाविया रोड्रिगस तिकाय आमी सगळ्या फिरगजकारां तर्फेन देव बरें करूं म्हणटा. आमचे एस.वी.डी. पाद्र्याप आनी आमकां फिरगजकारांक एक अविनाभावा संबंद म्हणटात. केदाळे खंयच्या घडये जाल्यार फिरगेच्यान कसलीय कार्यक्रम आसत जाल्यार मीस भेटोवंक या इतर कसलीय आसत जाल्यार एस.वी.डी. पाद्र्याप एक शब्द सांगल्या पुरो एस.वी.डी. पाद्र्याप केदाळे हांगासर तयार आसतात. एस.वी.डी. पाद्र्यापांक एस.वी.डी.चे रेक्टर फादर मॅक्सिम पिंटो हांकां आनी सगळ्या एस.वी.डी. पाद्र्यापांक आमच्या सगळ्या फिरगजकारां तर्फेन देव बरें करूं म्हणटा. आमचे कार्यक्रम लोकांन लाईव्ह पळोवंक आयचे कार्यक्रम लोकांन लाईव्ह पळोवंक ऑनलायनीर सगळी वेवस्था मांडून हाडल्या. हांगाचे तरणाटे पाद्र्या म्हणालो ते आमचे म्हजे भाव म्हणून त्या सगळ्या भावांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. माध्यम आनी पत्रकर्ते मित्रांक तांणी हांगासर येवन आयचे हे
आयचे जे कार्य हे प्रसार केलां तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी हांगासर तुमी म्हज्या मुखार बसका स्विकार केल्या सर पिरगेजकारां. जर तर तुमी नातल्या जाल्यार हें कार्य सोंपोंक जातें ना. तुमी हांगासर येवन ह्या कार्याची सोबाय चडयल्या, तुमचो सहकार तुमी दिला आनी इतलो वेळ तुमी हांगासर बसून हे भोव सोंसणीकायेन हे कार्यक्रम तुमी विक्षण केला. तुमकां समेस्तान हांव देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच हें कार्य वेवस्थीत तरान मांडून हाडलां आमचोच विल्फ्रेड मॉनिसांनी हें कार्य बरें निर्वहण केलां. ताका तुमकां समेस्त तर्फेन हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी कोणाय की सोन गेला जाल्यार सगळ्यांक परत एकाच उतरान देव बरें करूं म्हणून म्हजी 2 उतरां अखेर करता. आनी मानेस्त संतान डिसोजान आज तुमकां हांगासर आयिल्ल्या समेस्तांक कापी पळारची विलावरी केल्या. तुमी सगळ्यांनी कापी पळार स्विकार करून वचचें म्हणून म्हजी खालती विनंती जावन आसा. मुगसनू हें कार्य अपुर्बेच्या रितीन चलोवन व्हरूंक धन्यदेवान आमकां आधार दिला. त्या खातीर धन्यदेवाक आमी अर्गां देवया, ताका हरसया. आमची पात्रोनू रमेश सायबिणीक आमी हरसून एक गीत गावया. समेस्तांनी उबें रावचें. सायबिणी आमकां घे तुज्या गोपान, लिपय तुज्या माथा, आमकां सांडू नाका गे दुस्मानाच्या हातान, आमकां सांडू नाका गे दुस्मानाच्या हातान. बापाची पुताची आनी पवित्र आत्म्याचे नामी आमेन. मुगशनू आतां सर पिरगज घरांक विगार बापांक उल्हास पाठोवच्याक आमी अवकाश करून दिता. हें कार्य उरते रितीन सुदर्शन वेल्ल्या तुमकां समेस्तांक परत एक फावटी देव बरें करूं. तशेंच विगार बापांक उल्हास पाठोवन भायर वयता आसतना थंयसर पोर्टिगोंतू फळाराची वेवस्था केल्या, ती तुमी सेवच्याक तुमचे लागीं विनंती करता.